ते बिझनेस क्लासान गेले. थंय ते गोवा सदनान रावना, तांकां रावपा जायना. इतके एग्जॉस्ट जाता की तांकां बऱ्या बऱ्या हॉटेलांनीच रावचें पडटा. बरें बरें खाल्या शिवाय तांकां तशे विचारय सुचना. तांची जी रेम्युनरेशन आसा तेंय खूब आसा. आनी हे सगळें जर पळयलें आसत जाल्यार गोंय सरकारान तांकां 117 नंबराचे केस आसतना लिस्टाचेर धाडलेच कित्याक असो प्रस्न येता. कित्याक कर्नाटकाचे लिगल एक्सपर्ट हे पावूंकच नाशिल्ले. म्हणजे कर्नाटकाक जें खबर आशिल्लें तें गोंयच्या गव्हर्मेंटाक कळना. दुसरें, गोंयच्या गव्हर्मेंटाक हें सांगूंक जाय की पळय आमी इतके इतके लोक धाडटात म्हादय वाचोवपाक, अशें करून लोकांक तांकां फटोवपाचें आसा. एक तर रिटेनर म्हणून आसा, त्या रिटेनराक आनी कितकेशेच लाखांनी रुपया पेमेंट आसा.